rosun gaga am chega di rosoria tare coruda coina so vespora chamana santo san बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या मोगाळ बापाची आणि जेजस सोडवणाराची ओळख दिसांदिस वाढचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असू. तुमचे सवे असू. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्मांत जेजू आमकां जागृत रावूंक आनी तयार रावूंक उलो मारता. बरें जिवीत जिवन सुम्याच्या येण्याक आमी तयार रावूंक आमकां आयचें वाचप उस्कायता. जेजू आमचो मोग करता आनी ह्या मोगान ताणें ह्या संवसारांत रचून आमकां हाडल्यात. आनी सासणीक मोगाच्या जिवितांत भितर काडूंक ताच्याच मोगाची येवजण. जेन्ना आमकां जेजू ह्या संवसाराचे पयण सोंपतोच आपोवंक येतलो तेन्ना ताका आमी तयार मेळूंक ह्या मिसांत आमकां जण एकल्याक कृपा आनी आदार मागूंक. आनी घडये जायते पावटी आमचें जिवीत आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांक सोंपता ते भाशेन जिवंक चुकल्यात. आमचें जिवीत देवाक मानवतले करूंक चुकल्या. आमी जागृत चाकरां भाशेन घडये जिवंक ना. ह्या आमच्या सगळ्या पातकांचो आनी चुकीचो उगडास करून देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागून आमी तयार जावं. सगळीं बराबर हांव पातकी चोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तणान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोबूड अपराध. ह्या पासत बायगो सदां सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी पुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया तुमचें इंतेसांव ह्या वेळार मनांत हाडचें. सर्वेस्परा भोव कोनवाड्या बापा, आमची काकलूत कोर आनी आमची मागणी आयक. आमची पातकां आमी ओळखून घेता. आमकां भोगोस आनी तुजी शांती आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजबोट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. बागेवन पावलून एफेस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, देवान तुमकां फुकयाचें देणें दवरलां, तें तुमकां पावचें म्हळ्यार पूण ताणें म्हजे हातीन केलां म्हूण तुमी घोडे आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच थोड्या सुतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची उलोवंक दिल्या. तुमी तीच वाचया तर क्रिस्ताचो गूट हांव कसो सजमता तें तुमकां कळून येतलें. ह्या गुटाची कबर आदल्या पिणकाच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या बागीवंत धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणगे शिव वतमाना उदेशी
क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ओन बोवात्यांक तेंच दायज मेळ्ळां, तेच कुडीची तीं सांदे जाल्यात आनी तेच भासावणेंत तांकांय वांटो आसा. देवाचे पदवेची पुन्नेन म्हाका फावो केल्ल्या कृपेच्या देणा ह्या शिववर्तमानाचो हांव सेवक जालो. देवान पवित्र केल्ल्या मदें सगळ्याहून ल्हान तो हांव. तरी आसतना ताव नासलोली क्रिस्ताची दोगलोत पोरगोचे देणे देवान म्हाका फावो केला आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सुबे माजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका फावो केलां. सोब रोसनार देवान हो गूट काळ्याच्या ओरंबाक तावन आपल्या भितर लिपोवन दवरलो, ह्याच खातीर की देवाची ओगोनी जाणवाय फकत आतां पोय सोबे वरवीं सोर्गीचे वरदानाक आनी अधिकारांक कोळी जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सोमे देवान सासनाक तावन येवजिलोली बांडावळ. ताचे सोमे ताचेर बावा दवरून देवाशी विस्वासान लागी सोरूंक आमकां धीर मेळटा. देवाचें उतोरें आमचो जबाब जातलो. सुडवणेच्या जोरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. परतून एकदां म्हणुया, सुडवणेच्या जोरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. कोरेस देव म्हजो तारोक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना, कित्याक सुरेशपूर म्हजें बोळ, ताचें हांव किर्तन गायतां, तोच म्हजो सुडवणार. सुडवणेच्या जोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब सुडवणेच्या जोरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. सर्वेश्वराक दिनवासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव गायात. सगळ्या पोरजांक काळुयात ताची कुर्तीक कर्तुत्वां, ताचें श्रेश्ठ वत्तें नांव सगळे कोडेन परगट करात. जबाब सुडवणेच्या जोरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. सर्वेश्वराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्ली नवला विजमितां शेकांचे प्रितुमेचेर ती कळोयात, गाजोयात. सियोनांत रावतल्या न्हू गीतां गायनां करात, आनंदाचे उल्लास सोडात, कित्याक इज्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. जबाब सुडवणेच्या जोरींतले संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. उद्गाराक आमी सगळी उबी रावया. मनशाच्या पुता मुखार कातरेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगळो वगोत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, हे मात जाणो जायात, खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबावा विण तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिती नासतल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, सायबा आमकांच वयरां समेस्तांकूय तूं ही वपार सांगताय. जेजून अशी जाप दिली, घरांत आसतल्यांक वखदार गोवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान आपल्या गराब्याचेर सत्या दिल्लो कोण विस्वासी आनी शाणो कारबारी जायतसो तुमकां दिसता? आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसता ताका मेळत तो चाकोर सुभागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, आपणा कडेन आसा
कितल्याचेरूय तो ताका सत्या दितलो, पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांबाय करता अशें तो चाकोर आपणाच भितर म्हणून येरां चाकरांक आनी चाकोरणीक मारूंक आनी आपूण खावंक पिवंक आनी बेबदीकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावनासतल्या दिसा आनी तो नकळो आसतले घडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका पेल्यान काडटलो आनी अविश्वासा बरोबर ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनयांची कुशी कितें ती जाणो जावनूय ती पाळूंक तयारी पर्यान करूंक ना तसल्या चाकराक खूब सट्ट्यांचो मार पडटलो. ती कितें ती नकळो आसतल्याक ताच्या कर्तुबांक खास फावो जाल्यार ताका थोड्याच सोडटे पडटले. ज्या कोणाक चड दिल्लें आसा ताचे कडचें देव चड मागतलो, आनी ज्या कोणाक चड पातेल्लें आसा ताचे कडलें देव चड घेवंक रावतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी कोणागेर भेटेक वेतांव आनी जांगेर आमी भेटेक वेतांव त्या मनशाचें घर आमकां साफ निगूत मेळत, वस्तू ताच्या घरांत जाग्यार आमी पळयन आनी आमकां संतोशान ताणें घरांत येवकार दिलो जाल्यार आमी बी संतोशतांव खुशाल जाता. सांगनासतना खंयच्याय वेळार त्या घरांत आमी वचोन सदांच तांचें घर लीप मेळटा, वस्तू मांडावळीन आमकां मेळटात, असल्या मनशांची आमी तोखणाय करता. पूण समजुया ज्या घरांत आमी प्रवेश केला त्या घराचो मनीस आमकां तयार मेळो ना, ताचें घर आमकां बुरशें दिश्टी पडटा, घरांत भितर सद्दांच भुरग्यांच्यो वस्तू न्हेसोवण सोफाचेर कोदेलांचेर थंयसर पडलेली आसता, बूक पुस्तकां हांगा थंयसर शेवटल्लीं आसतात, वस्तू जाग्यार नात. आनीक आमी जांगेर गेला तो मनीसूय बी आमचे लागीं उलोवंक फाटी फुडें सरता, तो अस्वस्थ जाता, अनकम्फर्टेबल जाता आमी अकस्मात तांगेर पावल्यात म्हूण. आनी असलो मनीस मागीर एक्सक्यूज दिवंक लागता, निबान दिता, घडये म्हणटा हांव आजून साफ करूंक पावंक ना म्हूण, कित्याक ताका खबर आसा आपलें घर मेळ्ळें आसा. आमची भुरगीं सांग कितले पावटी आमच्या भुरग्यांक सांगलें भुरगीं वस्तू जाग्यार दवरिनात अशें भुरग्यांक ब्लेम करूंक शकता. हो घडये ताचे भिरांत येता, ह्या मनशाक आतां हांव कितें दितलो, हो मनीस कितें म्हणटलो, आपलें कितें चिंततलो, हें चिंतून घडये भिरांत येता. तयार नासलेल्या मनशां सवें अशें घडटा. जंय आमी अशें तर ह्या भायले वस्तूंनी तयारी रावता, जागृताय रावता, जाल्यार त्याहून अदीक आत्मीक वाटेन आमच्या आत्मीक जिवितांत असली तयारी आनी हाच्यो अदीक तयारी आमकां गरज म्हूण आयज जेजू आमकां उगडास करता. आनी एका चोराची देख घेवन जो म्हणटा, चोराची एनॉलॉजी घेवन, जसो चोर सांगून येना घरांत तसो म्हणटा आमचो दीस ह्या संवसारांत जेवपाचो शेवटाचो दीस, मरणाचो दीस अकस्मात येतलो. त्या दिसाची ना म्हूण घडी ना म्हूण दीस आमी नकळो. आनी ह्या पासत म्हणटा जेजू, तयार राव, जागृत राव. कशें आमी तयार रावचें तेंय बी जेजून सांगलां. आमी आयज शुभ वर्तमान वाचलां तें लूक चॅप्टर 12:39 ऑनवर्ड्स. ह्या 12व्या आवेश्वरांत लुकाच्या कालच्या दिसाक आमी आयकल्लें जेजू सांगता, मागणें करून आनी भावार्थाच्यो दिवल्यो पेटलेल्यो सांबाळून तयार रावात.
जेन्ना जेजू येतलो तेन्ना आमचो बावाड ताचेर आसलो ताका जाय. आमी बावाड सांडोली ऑन बावाड ती जाल्ली ताका नाका. म्हणटो शेवट पासून आमी बावाडतान जियेलेली ताच्या संबंदान जियेलेली जेजूक जाय. दुसरे सुवातेर तयार आमी रावूंक आमचें जिवीत नितळ आनी निर्मळ करूंक गरज आसा. हो दोनी जेन्ना घरा पावता तेन्ना थोडे जाण घोडे चिंतीत म्हणटा तो दोनी येवपाक काळ करता, लांबाय करता. सो आमी कितें करचें? खावचें बरें, पिवचें बरें, मजा मस्ती करची आनी बरें आमी फोलगां मारची. कित्याक म्हजो टायम आजून पावंक ना, दोनी येवपाक जाय तो टायम आहा. जेन्ना मनीस ह्या संवसारांत येता तो केन्नाय मरोंक शकता. ह्युमन पर्सन कॅन डाय एट एनी टायम. द मोमेंट वी आर कन्सीव्ड इन अ मदर्स वूम वी आर ओल्ड इनफ टू डाय. म्हणटकच सगळ्या वेळार ही तयारी आसूंक गरज आनी नितळ निर्मळ जिवीत जिवन. ह्याच बाराव्या अवेस्वरांत लुकाच्या आमकां सांगलां हेका गिरेस पिसाट मनशाची वापरींत. तो म्हणटा ह्या वर्सा कितलो आपलो पीक पाडो जाला, ओतम्या म्हज्या खा पिये आनी मोज मार, जायतें पुस्कळ तुजे लागीं आसा. आनी देव ताका सांगता त्याच रातीक, आरे पिशा, हें एकठांय करून दवरलां तें कोणाक? आयज राती तुजो आत्मो मागपाचो आसा. सो भुरग्यांनी, तरणाट्यांनी, बरी भलायकी आसलेल्यांनी म्हणचें न्हय, म्हाका मरपाक जाय तो टायम आहा. पयलीं हांव जायतीं फोलगां मारतलो आनी मागीर हांव जिवीत चेंज करतलो. जिविताचो शेवट ह्या संवसारांत ना म्हूण घडी, ना म्हूण दीस आमी नकळो हें तर आमी जाणत. आनी ह्या पासत खंयच्याय वेळार देव आमकां मरनाक ह्या संवसारांत आनी सासणाच्या जिविताक आपोवं आमी ताका नितळ निर्मळ जिवितान तयार आसची मेळची गरज आसा. बरें मरण म्हणल्यार कितें? जायतो लोक म्हणटा की हो मनीस बरें मरण मेलो, ताका देवान बरें मरण दिलें अशें म्हणटा. आनी तांचे लागीं थोड्या लागीं विचारीत तर बरें मरण म्हणजे कितें? थोडीं म्हणटात कोणाक त्रास दिनासतना तो मेलो, वो न्हिदोंक गेल्लो थंयच तो सोंपलो अशें म्हणटात. हाका आमी बरें मरण म्हणनात. बरें मरण केन्ना जाता? जेन्ना मोत्ता आसतना तो नितळ निर्मळ जिवितान देवाक मेळटा, तयार मेळटा सर्गींच्या राजाक, ताका बरें मरण म्हणटात. आनी असले जिविताक देव आमकां आपयता. म्हणटकच आमी कसलेंय खत पातकाचें आसत जाल्यार तें नितळ करून निर्मळ जावपाची गरज आसा. तिसरे सुवातेर जेजो आमकां सांगता दुसऱ्या लागीं बरें संबंदान जिये. हांगासर आमी पळयलां हो तयार ना तो चाकोर कितें म्हणटा, आळशी चाकोर. दुसऱ्या कोड्या झुगडीं कोत्ता, दुसरीं भाव भयण आहा तांचे लागीं झुजता. आमची गोत ते भाशेन जावची न्हय. जेन्ना जेजू आमकां आपयतलो तेन्ना दुसऱ्याच्या बऱ्या संबंदान, गूड रिलेशनशिपांत रावून ताका आमी मेळची. कोणाचो तो राग आसल्यार भोगसणी दिवन, झगडीं आसल्यार थंयसर शांती हाडून, असल्या बऱ्या कुरण्यांनी शृंगायलोलें आमचें जिवीत जेजूक मेळूं. चवथे सुवातेर सांगता जेन्ना दोनी आपोवंक येता तेन्ना तो चाकोर तर काम करीत मेळत, तेन्ना तो चाकोर सुभागी. जी जबाबदारी ताका दिल्या ती जबाबदारी पाळटा आसतना तो दोनयाक मेळटा. काय बरें ताचें जिवीत, हें सुभागेपण. आपल्याक दिल्ली जबाबदारी करता आसतना, पाळटा आसतना, वावुरता आसतना तो दुनियाक मेळटा. दोनी सांगून येना तेच भाशेन आमचें जिवीत. खंयच्याय जिविताच्या बेसार आमी आसूं, ज्यो जबाबदारी आमकां दिल्यात, जें आपोवणें आमकां आसा जण एकल्याक, तीं बरे भाशेन जिवंक जिवन आमी दीस सारचे. आमच्या जिवितांत आवघड परिस्थितीय आसतल्यो, पूण ह्या सगळ्यांत जेजूक आमी विश्वासी रावची गरज आसा. आनी देखून आमकां तर देवान चड दिलां, चड पातयेलां, देव आमचे कडसून चड रावतलो. म्हाका चड गूण आसात, चड कृपा देवान आमचेर ओतल्या,
जण एकलो आपआपल्या जिवितांत नदर मारून जाणा देवाची ग्रेस्तकाय, देवाचें उदारपण, देवाचें बरेपण कितलें आपणाक सवय मेळ्ळां. आनी देव रावता की हे आपलें जें उदारपण ताका दाखयलां तें वापरून आपलें मिसांव हो मनीस बरे भाशेन जियेतलो म्हूण. तर देवाक आमी निराशी जावचें करचो न्हय. देवाक आमकां आपयता तेन्ना आमी ताचेर विस्वास सांडलोली जावची न्हय, पूण ताका आमी ताच्या विस्वासान मेळची. आमी ट्रस्ट वदी अशी देवान जें आमकां भासयलोलें, आमच्या थारायलोलें तें पाळटा आसतना ताका आमी मेळची. आनी पांचवे सुवातेर तोंड आंबट करून आमी रावनात जेजूक. जेन्ना तो येतलो संतोशान रावता म्हणटच आमकां भिरांत ना, कित्याक देव आमकां सांपडावंक येना, देव आमकां सोडोवंक येता, देव आमकां धरूंक येना, पूण तो आमकां नव्या जिविताक उठोवंक येता. ह्या पासत ताचें येणें आमचो मरणाचो दीस, आमकां संतोशाचो दीस, रडून पिरगोवपाचो दीस न्हय. आनी ह्या पासत पातकी मनशाक तयार नासलेल्या मनशाक तो दीस भिरांतीचो जातलो. पूण जो कोण आपलें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी नेटयता तो भिरांती विणें संतोशान जेजूच्या येण्याक रावतलो. म्हणटच आमकां अशें तर रावत जाल्यार इनाम कितें आसा? बऱ्या मनशाक जेजू म्हणटा इनाम मेळटलो दायजांत वांटो. आपणा कडेन आसा तितल्याचेर तो ताका अधिकार दितलो, म्हणजे सर्गीच्या राज्याचेर अधिकार आसतलो. सासनीक जिवितांत ताका प्रवेश मेळटलो आनीक मोगाचो गूट ताका उक्तो जातलो. अशें तर ताका आमी तयार मेळत. आनी जर तर ताका आमी तयार मेळना, पातकान रेवडवलेलीं आसा, देवाचे येवजण्या प्रमाणे आमी चलनात, जाल्यार कितें जातलें? इनाम आसतलो मरण, सट्ट्यांचो मार अशें. म्हणटच देव आमचो मोग करता देखून आमकां जागृत करता. परते पयलेंच मरचे आदींच आमकां तो तयार करता, कित्याक देवाक पातक्याचें मरण नाका, पूण पातक्याचें नवसरणी जाय, नवें जिवीत जाय. देव आमकां सांपडावंक येना, पूण सोडोवंक येता. ह्या पासत आमी सदांच देवाच्या संबंदान जिवची बावाडतान निर्मळ नितळ जिवीत जिवचें, दुसऱ्या लागीं बरे संबंद जोडचे, आमची जबाबदारी पाळीत रावचें, आनी संतोशान जेजूच्या येण्याक तयार रावचें. अशेंच आमचें सवें घडूंक ह्या मिसांत आदार मागूया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान चड पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोगणी आमच्या नाके पूर सुरेच्या देवा सुरेश पूर मानून दे. चड पदवेदार बापा भोगसणें मागून
आनी तुझी वाकणी गावन आमी तुका भेटयता तें बलिदान मानून घे. दया करून आमचे गुन्यांव बगोस आनी आमची अतीर काळजां तीर करून ती सारके वाटेन चलोय. ती आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनुज शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोसलें आनी मरणाचेर जैत भरून पुनो जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच थाळ्यान आमी गायतां. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेश कोर तूं स्वर्ग आनी संवसार म्हणल्या तुज्या वैभवान तूं सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय तूं सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच करीन जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दीन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ती म्हज्या रगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडगुणारा आमची सोडगोड कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभे सगळ्यास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान पाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकृत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक पावो कोर. आमा समेस्ताची दया कोर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बायगोन झुजे बायगोन धर्मदूतां बायगोन झुजेबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां पावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
या जेजू बोरबी या जेजू संगता या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणा सुरपुत वेदार बापा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन उच्चारलें. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता खुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास्त आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशें आमची पापां बगोस आनी आमकां ताळणी करून दिवं नाका. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडबुडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पात्रांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दिवं. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडले आमची काबूल कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडले आमची काबूल कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सडवणार. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ते शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रमेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान
तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका व्यंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मुनाका. आमेन. प्रार्थुया. काकलुसारा बापा, आमी घेतल्या त्या सर्गीच्या देण्या वरवीं आमच्या पातकांचें भक्षणें आमकां दी. त्या फुडें पातो करिनासतना नितळ काळजान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे जो कोण म्हजी सेवा करता ताणें म्हजो पाट लाव करचो. जो हांव तुमचो दोनी आसा तुंय आसतलो सेवक म्हजो. जो कोण म्हजी सेवा करता ताणें म्हजो पाट लाव करचो. जो हांव तुमचो दोनी आसा तुंय आसतलो सेवक म्हजो.